कार्मेल प्रेरण ऐकूंक आयती जाल्ल्या म्हज्या इश्टानो, तुमकां सुमेस्तां नमस्कार. कार्मेलीत याजकतावन कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज भाग्यवंत हप्त्याचो मंगळार. सांजवां प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता अध्याय 13 वळी 20 आनी 1 तावन 30 आनी 3 पर्यंत आनी उपरांत 30 आनी 6 तावन 30 आनी 8 पर्यंत. इतलें सांगून जेजू आपणा भितरच कळवळोन म्हणा लागलो, सतत हांव तुमकां सांगता, तुमचे भितरलोच एकलो म्हाका विश्वासघातान पराधीन करतलो. कोणा विशयंत जेजून अशें म्हळें म्हूण कळनासतना शीस एकामेका पळोवंक लागले. ताच्या शिसा मदलो एकलो जेजूक चड मोगासो ताचे बगलेकच तेंकून बसलोलो. कोणा विशयेन तो अशें उलयलो म्हूण विचार म्हूण सिमांव पेद्रून ताका हात भाशेन म्हळें. देखून त्या शिसान आपली तकली जेजूच्या हृदया कुशीन बागावन, सोम्या, तो कोण म्हूण विचारले. जाका हांव उंड्याचो कुडको बुडोवन दिता तोच तो म्हणून जेजून एक उंड्याचो कुडको बुडयलो आनी सिमांव इस्कारियोताच्या पुता जुदासाक दिलो. तो उंड्याचो कुडको ताणें केल्या उपरांत ताचे भितर सैतान रिगलो. तोवळ जेजून ताका म्हळें, तूं करूंक वेताय तें बेगीनच कर. ताणें कित्या पासो तूं अशें म्हळें म्हूण जेवणाक बसुल्ल्या कोणाकच समजलें ना. दुडवाची चिरी जुदासा लागीं आसताली देखून परबेक आमकां कितें गरज आसा तें घे, वा दुर्बळ्यांक कांय इल्लें दी म्हणून जेजून ताका सांगलें जायचय म्हूण थोड्यांनी चिंतलें. पूण उंड्याचो कुडको घेतच तो तुर्तान भायर सरन गेलो. तोवळ रात जाल्ली. जुदास भायर सरन गेल्या उपरांत जेजून म्हळें, आतां मनशा पुताक महिमा लाभली आनी ताचे सोबें देवाकी महिमा लाभली. देवाची महिमा ताचे थंय परगट जाली जाल्यार देवूच मनशा पुताची महिमा परगट करतलो, बेगीनच परगट करतलो. मोगाच्या भुरग्यानो, आनीक थोडोच वेळ हांव तुमचे सांगात आसा. उपरांत तुमी म्हाका सोदतेल्यात. पूण हांवें जुदेवांक सांगलां तें तुमकांय हांव आतां सांगतां, हांव वेचे कडेन तुमच्यान येवंक जायना. सिमांव पेद्रून ताचे लागीं विचारलें, सुम्या, तूं खंय वताय? जेजून जाप दिली, हांव वेतां थंय तुज्यान आतां वाट धरून येवंक जायना, तरी उपरांत तूं येतलोय. पेद्रून ताका विचारलें, कित्याक सुम्या आतांच म्हज्यान तुज्या फाटल्यान येवंक जायना? तुजे पासो जीव दिवंक हांव तयार आसां. जेजून ताका जाप दिली, म्हजे पासो तूं जीव दिवंक तयार आसाय मो? सतत हांव तुका सांगता, कोंब्यान 7 घालचे आदीं 3 पावटी तूं म्हाका नाकारतलोय.
देवाचें उतर हें वाकणी तुका क्रिस्ता. भोवन निबडिनो, निमाण्या जेवणा वेळार घडलेल्यो संगती आमी ह्या दिसांनी प्रत्येक जावन आज फाल्यां परवां नियाळ करतले. हांव जायत्यो संगती हांगासर आमी नियाळ करी येता, पूण आमकां तितलो वेळ ना. पूण तुमकां वेळ मेळटना नियाळ करूंक कांयच अडखळ ना. कशें करचें? हांव आयच्या वाचपांतली एक वळ, एक सेंटेन्स घेता, ताचेर नियाळ करूंक प्रयत्न करता, आनी त्या भाशेन तुमी उरिल्ल्यो वळी घेवन नियाळ करियेत. होमवर्क. जेजून एक उंड्यासो कुडको बुडयलो आनी सिमांव इस्कारियोताच्या पुता जुदासाक दिलो. भोवन आनी भयणीनो, आयचें वाचप अशें सुरू जाता. इतलें सांगून जेजून आपणा भितरच कळवळोन म्हळें, तुमचे भितरलोच एकलो म्हाका विश्वासघातान पराधीन करतलो. पराधीन म्हळ्यार परक्यांचे अधीन, पारा अधीना. कळवळोन म्हळें, तुमचे भितरलो एकलो म्हाका पराधीन करतलो म्हूण. जेजून येवच्या की पयलेंच किर्तनांत हें उतर सांगलां. किर्तन 41 वळ 9. जाचेर हांव पातयेवन आसलो, जाणें म्हजो उंडो केल्लो, तो म्हजो इश्ट लेगून म्हजेर आपली कोट उबारता. पळया, जाचेर हांव पातयेवन आसलो, जाणें म्हजो उंडो केल्लो, तो म्हजो इश्ट लेगून म्हजेर आपली कोट उबारता. म्हालगड्यांची एक सांगणी आसा, जेवच्या बशयेक फातर उडोवचें म्हूण. तशी गत. हाचे पयलें जेजून सिनेगोगांत सांगलें कितें म्हणून, हांव जावन आसा जिविताचो उंडो. आनी तेन्ना एक एकलेच ताचो सांगात सोडून गेले. ते म्हणाले हें विपरीत जालें, हें चड जालें, आमच्यान हें आयकूंक हें पाळूंक जायना म्हूण तांणी आपापल्या पांयांक बुचांगली. आनी तेन्नाच ताका कळीत आसलें, जुदास आपणाक विकृत करतलो म्हणून. जेजून म्हळें, पळया, तुमी वचोंक सोदतात? सिमोन पेद्रून म्हळें, सोमी आमी कोणासरशीं वचो? तुजे लागीं आसात उतरां सासणीक जिविताची. तुमचो देव असो भाग्यवन म्हूण आमी सत म्हणटला आनी आमकां खात्री आसा. तेन्ना जेजू म्हणटा, पळया, तुमकां 12 जाणांक न्हय हांवें विंचून काडले, तरी तुमचे मदलो एकलो देंवचार. हें ताणें म्हणलें सिमोन इस्कारियोताच्या पुता जुदासा विशयन, कित्याक जुदास 12 एकलो जावनी विश्वासघात करून ताका पराधीन करूंक आसलो. पळया, जुवांच्या 6व्या अध्यायांतच
जेजून सांगला आणि जेजू कळीत आसलें. तरी मुगाळ भोवन आनी भयणीनो, आज कितें करता जेजू निमाण्या जेवणा वेळार एक उंड्यासो कुडको बुडयता आनी सिमांव इस्कारियोसाच्या पुता जुदासाक पयलो दिता. आनी ही वळ नियाळ करतना म्हाका म्हज्या ल्हानपणाचे दीस उडास येतात. आजुनी त्या दळा पोळी गी वा खावचें गी कितें हाडिल्ल्या वेळार मायन पयलें खाण म्हाका दिवचें आसलें, कित्याक हांव कुटुंबांत निमाणो. आनी तुमच्या घरांतय असलें घडलां आसतलें. कोण निमाणो आसा, कोण मायकिल्लो लागींचो आसा, ताका पयलो वेता. आनी आज जाल्यार माय तेंच करता. वैगिनी, आमच्या कुटुंबांतलो अनुभव हो. आनी त्या कालार जेजूच्या कालार सयत कोणाक पयलो वांटो दितात पळया, अशें वांटे करतना पयलें घेतिल्लो व्यक्ती दिवच्या व्यक्तीक मोगासो म्हणचे चिंताप आसलें. आनी तें आजुनी. आनी आज निमाण्या जेवणा वेळार उरल्या सकड शिसां पैकी पळया, जो हांव म्हणटा जेजूच्या बगलेकच तेंकून बसलोलो जेजूचो चड मोगाचो शीस आसलो. आनी आमी सकड म्हणटा तो जुवांव म्हणून. पूण जुवांवच्या वांजेलांत तो जुवांव म्हूण सांगना, पूण तो जेजूक चड मोगाचो शीस ताका लागूनच बसलो. इंग्लीश बायबलांत सांगलेले प्रमाणे ताच्या हृदयार तकली तेंकून बसलोलो. पूण जेजून ताका दिवना उंड्याचो कुडको. कोणाक दिलो? जुदासाक दिलो. आनी जुदास कसलो व्यक्ती, तो कितें करूंक वेता तें सकड ताका कळीत आसलें जाल्यारी जेजू ताका उंड्याचो कुडको पयलो दिता. आनी एक अवकाश जुदासाक आपणाची सूख वळखूंक, आपणे कितें करूंक वेता तें करिनासतना रावोंक तो एक अवकाश दिता. पूण जुदास हें खंयचेंच लेखाक घेनासतना तो ताची वाट धरून वेता. उंड्याचो कुडको घेतच तो तुर्तान भायर सरून गेलो. कांय आंगाक हुंबले साबले बरे थंय ताच्यान रावोंक जावना. तो तक्षण उठोन गेलो. तो वळ रात जाल्ली. पळया, जुवांव जायते सांकेतीक रितीन तो आमचे लागीं उलयता. तो वळ रात जाल्ली. जेजून हाच्या पयलें म्हणलें आसा, हांवूंचो संवसाराचो उजवाड. आनी आतां ह्या उजवाडांतावन पयस गेल्लोच जुदास काळोखा भितर प्रवेश घेता. तो वळ रात जाल्ली. भोवन आनी भयणीनो, जेजूच्या निमाण्या जेवणा विशयंत लूक आमकां सांगतना तो सांगता की जेजून उंडो आनी वायन आशिर्वादीत करतना थंयसर जुदास आसुल्लो म्हूण. उंडो आनी वायन आशिर्वादीत करचें म्हळ्यार कालें जेजून पयलो येवकरिस्त घडताना पळया, लोक म्हणटा उपरांत ताणें खाल्स घेवन अर्गां दिली आनी म्हळें, घेया हे तुमचे मध्ये वांटून घेया. उपरांत ताणें उंडो घेतलो आनी अर्गां दिवन मोडलो, ही म्हजी कूड तुमचे पासत ओपून दिवची, हे म्हज्या उगडासाक करा. पूण पळया,
म्हाका परअधीन करतलो म्हजे सांगाता या मेजार आसा. पळया लोक म्हणटा जेजू उंडो आनी वायन युकरिस्त जावन परिवर्तीत केल्ले उपरांत तो म्हणटा पळया म्हाका परअधीन करतलो म्हजे सांगाता या मेजार आसा. म्हणटाना जेजून युकरिस्त घडलेले उपरांत वा घडताना जुदास आसलो, मात्र न्ही पयलो कुमगार, पयलो युकरिस्त कोणाक मेळिल्लो? जुदासाक मेळिल्लो. पळय मग भाऊ आनी भयणीनो, कसलें एक चान्स ह्या जुदासाक आसलें, कसलें एक बेसांव जेजून ताका दिल्लें. पयलो कुमगार. आतां पास्कांचे फेस्त जाल्ले उपरांत आमच्या फिरगेजांनी, आमच्या कुटुंबांनी पयल्या कुमगाराचो संभ्रम आसा न्ही गे. पळया पयलो कुमगार मेळ्ळलो कोणाक? जुदासाक. पूण कांय बदलावन जाली ना. कुमगार मेळिल्लेंच तो उठलो आनी गेलो. भाऊ आनी भयणीनो, केदें व्हरतें एक लिसांव आमकां शिकोवंक आसा हांगा. पळय फाल्यां न्ही परवां आमी निमाणो ब्रेस्तार संभ्रमतांव आनी प्रत्येक जावन जेजूच्या निमाण्या जेवणाचो संभ्रम आनी पवित्र येवकरिस्ताची घडणी वा स्थापन आमी थंयसर नियाळटाव. सा थॉमस अक्विनस येवकरिस्ता विशयंत उलोवन तो म्हणटा पवित्र येवकरिस्ताक गूण करूंक आसचे तितली सकत दुसऱ्या खंयच्याच संस्काराक ना. ह्या एका संस्कारा मुखांतर म्हणजे पवित्र येवकरिस्ता मुखांतर आमची पातकां बोगसतात, आमचे तेयाचे शेगूण वाडटात आनी आमच्या आत्म्याक जायपुरती आत्मीक बेसावां मेळटात. तो म्हणटा पळया, नो अदर सॅक्रमेंट हॅज ग्रेटर हिलिंग पॉवर. थ्रू इट सिन्स आर पर्ज्ड अवे, virtues are increased, and the soul is enriched with an abundance of every spiritual gift. पळय पवित्र येवकरिस्ताचे घन मान आनी तांतवासचे बेसांव कितें म्हणू हो सा थॉमस आमकां विवरसिता. पूण उपरांत तो म्हणटा असलें सक्कड बेसांव आमकां जायजे. हो येवकरिस्त निजाकी आमकां भलायकेचो, आमकां पातकां बोगसूंचो, आमचे थंय शेगूण वाडोवचो, मात्र न्ही आत्मीक देणी आमचे थंय धाराळ मापान हाडचो जायजे जाल्यार आमचे थंय तितल्याच मापान भावाडता सजे. भावाडता नासतना आमी येवकरिस्त घेतलो जाल्यार तो बेस्टेंच एक उंड्याचो कुडको, बाकरेचो कुडको जाता सोड न्हू, तो आमची पातकां बोगसूंक शकना वा आमचे थंय शेगूण वाडोवंक कारण जायना. तेंच घडलें ह्या जुदासा थंय. ताणें उंडो घेतलो, अंगडीतान हाडिल्ल्या ब्रेड्डा भाशेन जालो कोण ना ताका. कित्याक ताचे थंय भावार्थ नातलो. आनी भावार्थ नातलो देखून तो येवकरिस्त ताका कांयच फायद्याक पडोवंक ना. आमी थोडी हरएका दिसा मिसाक वेताव न्ही गे, आनी हे उरली हरएक आयताराचे मीस चुकोन आसतना आमी वेताव. आनी फाल्यां न्ही परवां पवित्र येवकरिस्ताचो संस्कार घडलेलें घडीत आमी समरमताव. भाऊ आनी भयणीनो, निजाकी एक अपुरबायेचो वेळ आमी कितल्या मापान पवित्र येवकरिस्तांत भक्तीपणान भाग घेताव. पवित्र येवकरिस्ता वरवीं म्हजें जिवीत कशें जालां, जुदासा भाशेन वा पेद्रू भाशेन. जर पवित्र येवकरिस्त म्हाका कांय बदलावन हाडिना, पवित्र येवकरिस्त मिसाचें बलिदान म्हाका बोर जाता, तातूंत कांय थ्रिल्ल ना म्हणून भोगता जाल्यार हाका कारण कोण? पवित्र येवकरिस्ता विशयंत सा पावलून कोरिंत घरांक बरयलेलें
बारीच अपुरबायेच्यो थोड्यो संगती तो थंयसर आमकां सांगता पळया. अध्याय 11 थंयसर सोम्याच्या जेवणाची कथा तो म्हणटा, म्हणजे जेजून कसो येवकरिस्त घडलो म्हूण तो म्हणटा. आनी त्या उपरांत तो म्हणटा पळया, जो कोण फावो नासतना हो उंडो खाता वा सोम्याचे कालसींतले पियेता तो सोम्याचे कुडी आनी रक्ता विरोध गुन्यांवकार जाता. त्या पासो तो हर एकलो पयले आपली झडती करूं आनी उपरांत हो उंडो खावं आनी हे कालसींतले पियोव. कित्याक जो कोण ही कूड कितें म्हूण समजनासतना खाता आनी पियेता तो आपलीच ख्यास्त खाता आनी पियेता. पळया, जेजून जुदासाक पयस केल्ले न्ही. जेजून जुदासाक पयलो कुमगार दिल्लो, पयलो कुमगार घेतिल्लो जुदास सयत कितें आपणे सेवलां, जेजून कितें दिलां तें दिल्लें कोण म्हूण समजनासतना आपणाचीच ख्यास्त खाता आनी पियेता. देखूनच तुमचे मदें जायते जण अस्कत आनी पिडेस्त जाल्यात आनी साबार जण येदळूच मरण पावल्यात. आनी आज आमी परीक्षा करून पळोवंक फावो. पवित्र येवकरिस्ता विशयंत म्हजी जाणवाय कितली. पवित्र येवकरिस्तांत हांव खंयच्या मापान भाग घेतां. तो कुमगार हांव कशें सेवतां, तो कुमगार म्हाका कोण दिता, त्या पवित्र येवकरिस्ताचें मोल म्हाका कळीत आसा की. आज पवित्र येवकरिस्त म्हाका बोरींग जाता जाल्यार हाका कारण कोण. खंयच्या थायारायेन हांव पवित्र येवकरिस्त सेवतां. उडास दवरया. फाल्यां पोरवां पवित्र येवकरिस्त घडलेलें व्हडलें सयत फेस्त आमी आचरण करतना ही थोडी परीक्षा करून आमी तातूंत भाग घेतलें जाल्यार निजाकी तें बलिदान, तो संभ्रम म्हाका नव्या स्पिरिताचो, नव्या जिवाचो आनी नव्याच अनुभव जातलो. भवन आनी भयणीनो, ह्या दिसांनी आमी पयल्या वाचपांत काल, आज आनी फाल्यां इसाया प्रवाद्यान प्रवाद केल्ल्या देवाच्या सेवका विशयी वाचता. इंग्लिशांत सर्वेंट सॉंग म्हणटात. ह्या देवाच्या सेवका विशयींत थंयसर गितां आसात. आता आयचें कीर्तन ह्या देवाच्या सेवका विशयींत सांगलेलो विशय मुखारून व्हरता. जल्मा आदींच देवान आपणाचो सेवक जावन विंचलेल्या मध्ये आनी देवा मध्ये आसो संबंध आयच्या कीर्तनांत उल्लेख केला. म्हजे तरणे प्रायर्तावन तुजेरच म्हजो विश्वास, जल्मातावन तुजेर हांव तेंकून रावलां, म्हजे आवयचे कुशींतावन तुंच म्हजो सलयनार. म्हळ्यार देवान ह्या ताच्या सेवकाक एका प्रत्येक मिसावा खातीर आपयलेलें आनी ते मिसाव जारी करचे थंय ताका जायते कश्ट संकश्ट आसात जाल्यारय ताचो भरवोसो संपूर्ण रितीन देवाचेर आसा. असलो भरवोसो आमी देवाचेर कुंसूंक फावो हे चिंता मोतीन दवरन हे कीर्तन आतां आमी मागया. श्लोक. मुझे तोंड तुजी सडवण परगडतले सोम्या. मुझे तोंड तुजी सडवण परगडतले सोम्या. सर्वेस्परा, तुजो हांवें आसरो घेतला. म्हाका केदींच फटवून पडोवंक दिनाका. तूं न्यायनितीचो मुन्सुबीदार देखून म्हाका सोडून बचाव कर. म्हज्या उल्याक कान दिवन मुझें तारण कर. मुझे तोंड तुजी सडवण परगडतले सोम्या. जा तूं सर्वेस्परा मुझें कडाप, म्हज्या भद्रतेचो आसरो. जा तूं म्हजो जीव वाटोवचें कोटें. कित्याक तूं एकलोच मुझें कडाप आनी मुझें कोटें न्हय वे. देवा, म्हज्या
नसत्याच्या हातांतलो म्हाका निवार. म्हजें तोंड तुजी चडवण परगडतलें सम्या. तूं दनिया म्हजो एकलोच बरवसो. म्हजे तरणे प्रायेर तावन तुजेरच म्हजो विश्वास. जल्मातावन तुजेर हांव तेंकून रावलां. म्हजे आवयचे कुशींत तावन तुंच म्हजो सलयनार. म्हजें तोंड तुजी चडवण परगडतलें सम्या. कशें वर्णू म्हूण म्हाका कळना, तरी म्हजें वोण तुजें नितिवंतपण. म्हणजे तुजे चडवणेचीं कृत्यां दीसभर गाजयत आसतले. देवा, म्हजे भुरगे प्रायेर तावन तूं म्हाका शिकयत आयलाय. आजून पर्यंत तुजें असर्यां वर्णीत आसा. म्हजें तोंड तुजी चडवण परगडतलें सम्या. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. बोमगच्या इश्टनो, आज तावन म्हणजे भाग्यवंत हप्त्याच्या या मंगळाराच्या सकाळींच्या 6 वरार तावन बाळूक जेजूचें पुणशीत कार्मेलगुडो मंगळूर हांगसर 40 वरांचें निरंतर सक्रामेंताचें आराधन आनी कुमसराचो सक्रामेंत चलता. सुम्या संगी 40 वरां या देयकाल हे 40 वरांचें निरंतर सक्रामेंताचें आराधन आमी मांडून हाडलां. एवकरिस्तीक जेजू सासनीक बरवसो हो विशय घेवन ह्या वर्साचें हें भाग्यवंत हप्त्यांतलें भक्तीपण आमी चलयता. फाटल्या 14 वर्सां तावन सुख नासतना भाग्यवंत हप्त्यांत हें सुम्या संगी 40 वरां आमी हांगसर मांडून हाडलां. 6 वरार मिसाचें बलिदान आनी त्या उपरांत सक्रामेंत आराधनाक दवरतले हांव. आनी हर एका घंट्याक एक एक पंगड विविध प्रकारांनी हांगसर आराधन चलोवन व्हरता. कॅरिस्मॅटीक रितीन, ध्यानाच्या मागण्यान, लेक्सियो देविना देवाच्या उतराच्या त्या एका रितीन, कीर्तना वापरून सुमयाची स्तुती आमी घेतली हांव. वाजंत्रां खेळोवन, घुमटां वाजोवन आनी अशें भुरग्यां तावन, व्हडां तावन आनी कुटुंबादारां तावन सगळां मेळोवन धार्मीक, लायक, याजक, सिस्टरां विविध प्रकारांनी एक एक घंट्याक म्हणले बरी कोंकणी, कन्नडा, इंग्लीश भाशेंत हें आराधन चलोवन व्हरतात. तुमकां 40 वरां आराधनाक येवंक बसूंक जावचें ना, पूण खंडीत जावन तुमी तुमच्या वेळा काळा प्रमाणे येवन हांगसर हें आराधन तुमी भाग घेवचें. त्या सांगता आयच्या दिसा राती, मंगळारा दीस राती 9 वरार तावन आमी जागरणेची रात सुरू करता, नायट विजील. मनदीक बाब अब्बू पद्र्यापू SVD, तशेंच मनदीक बाब आल्बन डिसूजा आत्तूरू बसिलिका तावन, मनदीक बाब रिचर्ड क्वाड्रोसू कपुचीन आनी मनदीक बाब रोमन पिंटो शिवमोग्गा तावन हे नायट विजील चलोवंक आमचे सांगाता आसतले. तुमकां सुमेस्तांक ह्या आराधनाक तशेंच नायट विजिलाक आमी मोगाचे आपोवणे दिता. त्या सांगता हांगासर तुमकां कुमसराचो सक्रामेंत जोडूंक अवकाश आसा. याजक कुमसराक बसतले, तुमी कुमसराचो सक्रामेंत जोडी येता. परतेन एक पोटी तुमी येया, सांगतच तुमच्या कुटुंबादारांक, तुमच्या इश्टमंत्रांक ह्या आराधनाक आपोवन हाडा. आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन फादर जीवन अल्मेडा कर्मेरीत, सिस्टर रीना डिसोजा उर्सुलाइन मेडाची, जॉन सॅम्वेल पुणे तावन,
जिया क्लेर डिसोजा फजीर मंगलोर टाउन, आयरिन सेरा निड्डोडी मंगलोर टाउन, संप्रीत मोंतेरो शक्तिनगर मंगलोर टाउन, विन्नी पिंटो चिकमंगलोर टाउन. जन्मदिवस संभ्रमच्या तुमका हॅपी बर्थडे म्हणता देवाच्या आशीर्वाद तुमचेर आमी मागता. त्या सांगता रोनाल्ड आणि जेसिंता मार्टिस कुलशिकर मंगलोर टाउन काजर असो दीस संभ्रमतात. शाबासकी तुमका, तुमचे कुटुंबा जिवीत नंदन जावं दे म्हणून आमचे मागणे. त्या भायर देवदीन तेरेजा डिसोजा हॉस्पेट मोडबिद्रे टाउन, फादर जेम्स वास कर्मिलेत आणि रोजारियो तावरो कटेल मंगलोर टाउन. देवदीन जाल्ल्या तुमका सर्विस पर देव सासणीक विषय फावो करून म्हणून आमचे मागणे. परतेन एक पोटी तुमकां सुमेस्तांक आमी कर्मिलीत याजक सुमेसंगी 40 वरांच्या निरंतर सक्रामेंताच्या आराधनाक मोगासो स्वागत मागता. फाल्यां परत मेळया. हांव फादर स्टीवन पेरेरा कर्मिलीत याजक. म्हजे नंबर आसा 9481263229 9481263229. देव बरें करूं. जुबलेवच्या या बागी वर्सा बाळूक जेजूचे पुणशेत बिकर्णकट्टे मंगलोर मांडून हाडता सुम्या संगी 40 वरां. बागेवंत हप्त्यांत 40 वरांचे निरंतर सक्रामेंताचे आराधन आणि कुमसरसो सक्रामेंत. एप्रिलाच्या 15 तारखेर मंगळारा दीस सकाळींच्या 6 वरार मिसाच्या बलिदानासोवे हे आराधन सुरू जाता. बुधवारा दीस सांजेच्या 9 वरार बेसंवसांगाता हे आराधन सोमता. त्या उपरांत दिनवसनेचे बलिदान आमचे मंगळूर दिसीचे निवृत्त गवळी बाप अधिक मनाधिक दोतोर लुईस पॉल्सोस भेटयतले. मंगळारा दीस रातीच्या 9 वरार नाईट विजील जागरणेची रात मनधिक बाप एब्राहिम डिसोजा एसपीडी, मनधिक बाप अल्बर्ट डिसोजा आत्तूर, मनधिक बाप रिचर्ड क्वाड्रोस कपुचिन आणि मनधिक बाप रोमन पिंटो शिवमोग्गा सोलोन वडतले. येया 40 दिसांचो हो करेजमो 40 वरांच्या आराधना सांगाता संपूर्ण एक हाडया.